जण म्हणतात हांव इतलें मागता इतलो विनवण्यो करता येतोळ म्हणसर हांवें कांयच सूख करूना देव कित्याक म्हाका कश्ट धाडटा देव असले कश्ट म्हज्या जिवितांत कित्याक असली पिडा म्हज्या जिवितांत कित्याक हाका तुमी कितें म्हणटात मस्त फावटी एक सूख चिंताप कितें गे म्हळ्यार सूख केल्यार मात्र कश्ट येतात म्हणून हे सूख चिंताप सूख केल्यार मात कश्ट येवचे न्ही आतां जुआंवच्या वांजेलांत 9व्या अध्यायांत कितें आमी पळयता गे म्हळ्यार एक जल्म मातावन कुर्डो आसल्या मनशा जेदू लागीं हाडटात आनी विचारतात सोम्या या वो मनीस जल्म मातावन कुर्डो जाला वो अशें जावं कारण कोण ताच्या आवय बापूयची सूख गी मालगड्यांची सूख गी येताची सूख आमकां स्पश्ट कोत्ता ताणें सूख करुना तो जल्म मातावन तो कुर्डो तर ताची सूख न्ही आवय बापूयच्या सुखीक देव अशें करता खंडीत देव आवय बापूयच्या सुखीक भुरग्यांक शिक्षा दिना तर अशें कितें तर आमी सूख केलें म्हणलें खंडीत जावन आमच्या कश्टांक कारण न्ही पूण हांवें सांगलें बरी कश्ट आमच्या जिविताचो एक वांटो ओके आतां तें कशें जाता गे म्हळ्यार ह्या सवालाक सारकें आमी समजचें जाल्यार कश्टांक एक उद्देश आसा तें आमी समजचें सॅल्विफीक व्हॅल्यू म्हणटा सोडवणेचो एक मिस्तेर अर्थ हाका आमच्या जिवितांतल्या कश्टांक आसा आतां कसो गे म्हळ्यार आतां एक सवाल इल्लेशें येयलें गूण चिंतपाचें चिंताप आतां जेजू निमाण्या जेवणार कितें केलें निमाण्या जेवणार जेजून उंडो काण गेलो आनी म्हळें घेया ही म्हजी कूड तुमच्या पासून समर्पचें हातांत वायनाची काल्स घेतली आनी कितें म्हळें ताणें हे म्हजें रगत तुमचे पासून वारयलेलें हे म्हज्या उडासाक करात न्ही सोम्यान म्हणली ही उतरां गमान दिया हे म्हज्या उडासाक करात आतां सोम्यान केदळा केलें निमाणें जेवणार निमाणें जेवणार हे म्हज्या उडासाक करात म्हणलें ताणें आमकां सांगलें ताणें उतरांनी मात केलें गी ह्या कार्यान केलें गी म्हणलें आतां दुसऱ्या दिसा कितें जालें कालवारीच्या दोंगरार निमाण्या शुक्रारा दिसा जेजून आदले दिसा कितें सांगलें आपल्या कर्ण्यान कर दाखयलें न्ही तो निजा कितें आपणाकच मोडलो उंड्या रोपार उंडो मोडले पळय कूड मोडली आपलें रगत वारयलें हें म्हजें रगत वारयलें म्हण सांगलें जीवच दिलो आनी असो फळ कितें जालो सगळ्या संवसाराक सोडवण लाभली करोडांच्या करोड लोकांक जेजूच्या कुर्साच्या मरणांत सुटका लाभली हें कोणी ना म्हणटात की न्ही सोडवणेचें आमी कोणी ना कित्याक जेजू मेल्ले वरवीं सगळ्या मनशाक सोडून मेळ्ळी सांपोल रोमाकारान बरयल्ल्या पत्रांत स्पश्ट सांगता जेजूच्या मरणान जिवंतपण आमकां सुटका मेळ्ळी तर आमी पवित्र स्नानांत ताचे ती एकवटले आमी तिचो सुटका जोडटले हांव आतां हांगासर मुकलें सवाल कितें म्हळ्यार केदळा जेजून अशें केलें पळया म्हज्या उडासाक करात म्हणलें कालवारीचो दोंगर रावलो मुस्तना आमी चिंता केलें म्हळ्यार कालवारीच्या दोंगरार तें घडलां तें घडीत आखेर जालां जेजू मेलो मागीर जिवन जालो गेलो आखेर हें सूख कालवारीचो दोंगर संवसारांत आजून मुंदरून वता कितें जेजून हे म्हज्या उडासाक करात म्हणून निमाण्या जेवणार सांगलें तें हांव आनी तुमी अया आमी कोणी कश्ट भिकना अनवरातना आमी करता जेजून कशें आपणाक मोडलें तशें एक पिडेस्त ताच्या अंतुळणार आपणाक मोडता ताणें सूख केल्या म्हणून ताका कश्ट येयल्ले न्ही ह्या ताची पिडा ताच्या पातकाचो फळ न्ही बागार जेजूच्या सोडवणेच्या कामांत तो वांटेली जाता तो त्या अंतुळणार कश्ट जातना वळवळटना ताचे कश्ट भोगतना ताच्या दुखे वरवीं तो 1000 जाणांच्या सोडवणे कारण जाता ताच्या कश्टांचो फळ देव कोणाक एकल्याक दिता हें निजाकी घडचें सोम्याच्या सोडवणेचें काम मुंदरून वता देखून देव बऱ्या मनशांक कश्ट धरतना पाता केला म्हूण कश्ट धडिना बगार देव ताच्या सोडवणेच्या कामांत आपल्याच पुताक विसरले बरी जायत्या व्यक्तींक मोरयेकी विसरले जायत्या व्यक्तींक विसरून हें सोडवणेचें काम ताजें ती मुंदारून व्हरता मनशां तें हांव चिंता हें समजलें म्हण हर एकल्याक समजूचें समजत येतलें सवालें